Want skills that actually get you hired? Join Metacore Computer Training Academy, a government-recognized institute shaping future professionals. Learn computer applications, hardware and networking, Tally, office applications, graphic designing, typing, and video editing. Plus, explore Avantia certified professional programs in cybersecurity, AI, blockchain development, digital marketing, and data science. Perfect for students, job seekers, professionals, and business owners. Update your skills, upgrade your future. Call 937-3478-923 and visit metacorecomputersacademy.in. जर कितें जालें बस बाय विओलिना बसीन जर इन्सिडेंट जाला हांव स्वता 2-5 मिनटांचे सकयल रावता जाल्यार आमकां हो धोका उजगांव सांगता अरे चार सगळे आमचे रेझोल्यूशन घेतला येला तुम्ही किती घेवपाक तुम्ही स्टडी करायला दिले लोकांक घरामेडी नाका साहेबा अरे कोणी ना टॉपिक डायव्हर्ट आणि हो 20 पॉइंट म्हाका गव्हर्नमेंटान दाखव दिला तर आयज म्हाका टॅक्स भरूंक वचत जाल्यार पंचायतीन दुसरो नंबर दिता कारण कितें 20 पॉइंट जालो तो गव्हर्नमेंटान दिलो 1907 आयज सांगता 20 पॉइंट सुद्धा तो 20 पॉइंट कितें गव्हर्नमेंटान जागो दिला पूण रजिस्टर आता करून घ्या मला घरा पाहिजे तुमका आता याला तुम्ही रजिस्टर करून घ्या मग आता टॅक्स भरून गेल्यावर म्हाका दुसरो नंबर दिता तो टॅक्स तुका पयली नंबर दिल्लो 1907 लायसन्स सगळे आता कितें जाला आता चेंज जाला न्यू नंबर तो सेम नंबर म्हणून आम्ही लेटर दिता बळ करून लागल्यानंतर आता हे ग्रामसभेक तेजो जग कितें आसा तेजो आमी तांकां सांगून सारकें तेजो निर्णय घेतलेलो आसा आनी जे लोकांनी 8 रुपया आनी 6 रुपया कितें म्हटलां पळय तें आमी बरोवन आमी आमचे जे कोण आमचे अधिकारी आसा फुडले तांकां आमी धाडटले आनी तेंचो जे कितें आमकां हें येता पळय तें आमी तेजेरसून आमी ते प्रश्न सॉल्व करतले. म्हजो प्रश्न आसलो क्लिननेस काय बरें आहा पळय स्टेप फॉरवर्ड टुवर्ड्स क्लिननेस हे तुमचें जाता आमी कितें बजेट करता क्लिननेस जाता जायना रस्त्या सायडीन पळय सगळ्याक कचरो आमी उडयता आमीच लोक उडयना आमी उडयता आनी कित्याक उडयता हिंगा एक डस्टबीन तुमच्या घरा कडेन एक डस्टबीन ना आम्ही घरी करपाक येवना आणि आमकां असेसमेंटाक आमचो विरोध ना आम्ही म्हणटा असेसमेंट हेच पर रूल केला काय करू ना हो विचार लोकांचो डिमांड आसलो पळय 5 लाख जमीन आमची घेवची म्हणून लोकांच्या घरांक लागून तो डिमांड जर आमच्या हितून रुला प्रमाणे तो बसता कायद्या प्रमाणे जाल्यार आमी ते फुडें व्हरता आनी ते खंय खंय धाडपाचें आसा पळय ते धाडून आमी तो जागो आमकां मेळटा जाल्यार आमी लोकां खातीर पळयता हे आमी प्रयत्न करता. सो मित्तलाचो इशू कितें जालो मित्तलाचो इशू कितें आसा तर बरे पयलीं कशें तरी तेंच्यांनी एनओसी हे ते सगळें घेतलेलें आसा खूब पयलींची गोश्ट ही म्हाका दिसता जवळ जवळ 35-30 वर्सां जालीं ते हेका तेन्ना आमी ल्हान आसले ल्हान म्हणजे सामके ल्हान न्हू आमकां कळटालें पूण कायदे कितें आहा तें आमकां खबर नासलें ते जे हे पंचायतीन जे आतां जे आमी रिकॉर्ड पळयला पळय तो म्हणटा पळय ते नंबर जाय कितें दिला पळय ते हे पंचायतीन कांय ताका दिल्लें ना मित्तलाचें आमचे कडेन कांयच ना. लोकांची कितें डिमांड आशिल्ली ह्या इश्यूचेर लोकांचे डिमांड अशें आसलें की ते आमी तेजेर हें काडचें म्हणून की डेमोलेशन न्हू की ताका इन्स्पेक्शन काडचें अशें म्हणून जें आसलें आमी तरी पळयता तेंच्यांनी तांकां आमी सांगलेलें आसा की तुमी एक हें दिया एप्लिकेशन दिया ते हेजेर आमी ताका इन्स्पेक्शन काडटा. की घर नंबर चेंजीस जाले म्हणून खूपच जाणांचे घर नंबर चेंजीस कशें आसा प्रत्येक जाणांनी आपले बालवाडी जी सर्वे करूंक येता पलवेची ते पलवेचे नंबर जे लोक मेजून ती बालवाडीची बाई घालून वयता ते पलवेचे नंबर लोकांनी आपले हावस नंबर म्हणून हेचेर घातलेले आसा तेन्ना ते चुकोन लोकांचें जाला की थोड्या लोकांक पयलींच्या कळनासलें आनी आमच्या एसटी समाजाक तरी पयलीं कळत नासलें की नंबर आपलो खंयचो घराचो हावस नंबर आनी टॅक्स आपूण खंयचे भरता हें पयलीं कळनासलें आतां लोक शिकलेले आसा आतां सगळ्यांक कळटा आनी आतां तेजेरूच तांकां सांगल्या नंतर तांकां कळ्ळें की बाबा हे चूक आमचीच आसा आनी हो नंबर तेंच्यांनी हावस टॅग वेगळो तेंचे कडेन आसा बालवाडीचो नंबर तेंच्यांनी आधार कार्डाचेर जावं कित्याचेर दुसऱ्या डॉक्युमेंटाचेर घातला
आनी आवस्टेकची रसीद आहा ती तेंचे कडेन तशी आहा ती तांकां खबरूच ना की हो नंबर आमी थंय घालपाक जाय म्हणून थोड्या लोकांक तरी खबर ना आनी चुकोन तेंच्यांनी तो नंबर तशें जाले आनी 4 नंबर जाले तेंचे 4 नंबर जाल्यार आमी टॅक्स घेता एकाच नंबराचे. ग्रामसभेक विशय आसलो की एसेसमेंटाचेर हो एसेसमेंट जो आतां केला पळय तो भरमसाट वाडयल्लो आसा कितलेशे पटी म्हणून आमी जर खंयच्या रुला प्रमाणे येवन जर विचारला जाल्यार आमकां समाधानकारक उत्तर मेळना सेक्रेटरीचे आनी तेच्या वेळार आमी ताका क्वेश्चन केलो एसेसमेंट ऑफ लिस्ट तुवें तयार केला आनी खंयच्या कायद्या प्रमाणे तुवें आतां इम्प्लिमेंटेशन केला जे पयलीं लोक 150 रुपया भरतालो तो आतां ताका 3000 ते 4000 भरचे पडटा पूण तेच्या वेळार आमी क्वेश्चन केलो की तुवें खंयच्या रुला प्रमाणे केला जाल्यार ताणें आमकां समाधानकारक उत्तर दिवना. The voice for Coin.